Like, subscribe, and get notified. हांव आसा सावड्डे कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या धडे बूथ नंबर 15 हेजे कडेन पळोवंक शकतात. हांगा हे बुथार जी वोटराची लायन आसा ही एकदम वाडत आसा. आतां सकाळी पयले हांगा खंय तरी लायन जी आसा ही कमी आसलेली आनी आतां जसो जसो जो टायम वयता तसो ही जी लायन आसा लोकांची ही वाडत आसा. आतां हांगा पळोवपाक मेळ्ळें आमी जी जाणटी लोक आसा तेंचे भुरगे तांकां हाडटना पळयले. तशेंच जे नवे वोटर आसा हेय बी हांगा वोटिंगा खातीर लायनीक उबे रावल्ले आसा. आतां पळोवपाक गेले जाल्यार हे कॉन्स्टिट्युएन्सीक 6 कॅन्डिडेट उबे रावल्ले आसात. 6 भितर 2 इंडिपेंडंट आसात आनी बाकीचे जे सगळे आसा हे पार्टी लेवलाचे खंय तरी हे इलेक्शन लडटात. आतां पळोवपाची गजाल आसा की हे 6 जाणां भितर आतां जेन्ना हे इलेक्शन जातले कावंटींग जातले तेतूंत भितर कोण जिखतलो तो. आयज वोटिंगाचो दीस झडपीचो सो कितें सांगपाक सोदता. पळय आयज जिल्हा पंचायतीचे वोटींग डे आसा आनी आयज आमी आसा ते सावड्ड्या मतदारसंघाचो हो धडे हो बूथ आनी आमी पळोवपाक शकता की आयज सकाळच्यान वोटिंगाक एक बरो प्रतिसाद मेळ्ळो आसा. लोक वोटींग करपाक भायर सरतात. हांव इतलोच रिक्वेस्ट करतलो लोकां कडेन की हो जो वोटिंगाचो जो रायट आसा हो तुमचो हक्क आसा. आयजूच हो जो हक्क आसा हो तुमी येवन वोट करपाक जाय आनी जो आपलो जो जे हे आसा तुमचे ग्रिवेन्सीस आसतले जावं कितें आसतले हे ह्या टायमार तुमकां खंय तुमचे एक्सप्रेस करपाक मेळटा. सो हो एक बरो चान्स आसा की तुमी वोट करून तुमचे जर ग्रिवेन्सीस आसा जाल्यार कितें आसा जाल्यार ते तुमी दाखोवपाक शकता. एकूच मागता सगळे वोटरां कडेन तुमी मोठे संख्येन येवचे वोटींग करचें आनी तुमचो जो हो डेमोक्रेटीक जो रायट आमकां दिल्लो आसा तो डेमोक्रेटीक रायट तुमी हांगा येवन इम्प्लिमेंट करचो. तूं वोट करपाक खंयच्यान येयल्या. ओके आतां कितली वर्सां का. 95. ओके आतां तूंच घेवन येयला तुज्या वांगडा तिजो हे जे वोटिंग आसा पळय तूं घेवन येयला ती हांव घेवन येयला. आतां वोट करपाक इम्पॉर्टंट आसा म्हणून आई न्ही ती. ओके आनी वोट करप हे गरजेचें मातशें दिसता. Celebrate the joy of gifting this festive season with Bhagyalakshmi Cashews and Dry Fruits, your trusted destination for premium dry fruits, cashews, chocolate, sweets, and exquisite handicrafts in the heart of Panjim. We have elegant dry fruit boxes and imported chocolate to lavish gift hampers and handcrafted treasures to make your celebrations truly special. Enjoy exclusive festive offers for family, friends, or corporate gifting. Visit us at Shop number to Marwa Hotel, AMG Road, near Don Bosco School, Panjim. Shop number 40 Section 2, New Municipal Market, Panjim. Bhagyalakshmi, where gifting meets tradition.